ह्या सुंगटाचे करपाचें कितें असो खुबशे जाण विचार करता आसतले की बाबा ही सुंगटां आतां हांगा ह्या व्हिडियोन तुमकां जी दाखयता हांव, ह्या सुंगटाचें करपाचें कितें जाल्यार हांचे मागीर पयलीं गोवा जो आसा तो थोडे लोक तशेंच दवरतात, थोडे आमी तरी काडटात तो, आनी बाकीची आसात ती आमी ताजें सुकें जाता बऱ्या पैकी, ताजें धबधबीत जाता, म्हणजे मातशें पातळ सुकें म्हणटात तशें. मागीर मसाल्याचें ताका बरें हिंग बिंग घालचो पडटा, ताका केन्ना केन्ना आमसुला घालतात, पूण बरें जातात, खूब रुचीक जाता. आनी म्हाका तरी रूच येता ती म्हणटा ती डीप फ्राय जी असतात ती मसालो बी घालून ती तव्याचेर घालतात ती 100-200 अशी, ती परतुवपाची बऱ्या पैकी चरचरीत भाजूंक जाय ती, आनी ती खूब रुचीक अशी लागतात आनी ती सामकी मेळ जातात तोंडान. म्हणटकीच ह्या सुंगटांक जो फ्लेवर आसता ताची कल्पनाच कोणाच्यान करूंक जायना. खूब रुचीक अशा तरेची सुंगटां आसात. आनी म्हाका आतां कांय वेळांनी आतां सर्व जावपाची आसात, कित्याक मेलिंदा म्हजी मिसेस आहा पळय ती 10-15 तरेच्यो अश्यो रेसिपीज किंवा प्रिपरेशन्स ह्या सुंगटा पासून करूंक जाणा ती. फक्त तिणें पिकल बी तसलें कांय करूंक ना. गोंयांत प्रिजर्व आनी पिकलिंगूय करतात, सॉल्टिंगूय करतात, पूण कांय कमीच लोकांक ते विनेगारान बी घालून मिठाच्या हातून बी घालून प्रिजर्व करपाची कला खबर आसा. बाकीच्यांक ना. आमी दांगर करतात मॅक्झिमम, हाजे बऱ्या पैकी दांगर हे सुंगटाचें मांस काडून आमी करतात, ताका थोडो वावर आसता. पूण एकंदर पळयत जाल्यार ही धवी माणसाची सुंगटां म्हणटा तो आत्मो म्हळ्यार जाता. एंटायर आमची खाजन इस्टोरान स्लुईस गेट सिस्टीम 600 sluice gates are there, and the major yield from the 600 sluice gates of Goa are white prawns.